भूमुखच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मेची 1 तारीख, नव्या महिन्याची सुरुवात. पास्का काळाचो तिसरो आयतार. आयचो दीस जागतीक कामेल्यांचो दिवस, तशेंच वर्ल्ड लाफ्टर डे हास्याचो दिवस म्हणून नमयरला. पास्काचो तिसरो आयतार न्हय जाल्लो तर आज आमी वावरड्यांचो पात्रोनू भाग्यवंत जुजे हाचे स्मरण आचरण करते आसल्या. पूण आयतार आयला देखून ह्या वर्सा हे स्मरण आमी आचरण करिना. तर आता आयच्या नियाळाक देवाचें उतर वाचच्या पयले पवित्र त्रित्वेक आमी उलो मारुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आयचें पयलें वाचप धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें 'पेद्रूनु जेरुजलेमाच्या मुखेल्यांक दिवची जाप. आमी देवाक कालजायचे मनशांक न्हय' हाचे विशीं आमी पोरच्या बुधवारा दीस येदळूच नियाळ केला. आज आमी वांजेलाचेर नियाळ करया. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20:1 वळी 1-19 पर्यंत 1 to 19. पूण हांव हो सगळो वांजेल वाचूंक वचना. बगार वांजेलाचो दुसरो वांटो हांव वाचून ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. पयल्या वांट्यांत तिबेरिया सरोवराचे वेळीर जेजून परत्यान एकपोवटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडचें घडीत विवरसला. थंयसर शीस मासली पागून आसले. तांकां कांय मेळ्ळें ना. जेजू थंयसर येता आनी म्हणटा, दोनीचे उजवे बगलेक तुमचें जाळ उडया म्हूण. तांकां इतली मासली मेळटा, तांच्यान जाळ वडूंक जायना. तितल्या सुवाव म्हणटा तो जेजू म्हूण. तेन्ना पेद्रू उदकांत उडोवन जेजू सरशीं धांवून येता. उपरांत 2 मासली तडीक हाडटात. जेजू तांकां, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली मासली हांगा हाडा. आनी उपरांत ते जेवतात. आतां जेवणा उपरांत कितें जालें तें आयच्या वांजेलाचो दुसरो वांटो. तें आमी आयकुया. जेवण जातच जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमांव जुआंवच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गे? ताणें जाप दिली, वय सुम्या, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे पोवटी तो विचारी, सिमांव जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे? पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे पोवटी विचारलें, सिमांव जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे?
जेजून तू म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे पोटी विसारलेले आयकून पेद्रूक मनांत दुखले. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हणूय तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक, सतत हांव तुका सांगतां, तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तारन धरतलोय. तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनुनी बनिनो, जेजून पेद्रूक 3 पावटी हें डिरेक्ट क्वेश्चन इसारूंक कारण कितें? सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. 1 पोटी, 2 पोटी, 3 पोटी सगळ्यांच्या मुखार विचारूंक कारण कितें? पेद्रू, 3 पोटी तुवें म्हाका नेगारलोय न्हय. तो मनीस कोणूच म्हाका म्हूण कळीत ना म्हूण म्हजी झडती जाताना. शिकयता बूत तुका. आतां 3 पोटी हांव तुका विचारतां सगळ्यां मुखार. जेजून 3 पोटी सवालां विचारचो उद्देश हो जावन आसलो गी. टीट फॉर टॅट, दोळ्यांक दोळो म्हणले बरी. तुवें म्हाका 3 पोटी नेगार केल्लोय देखून तुका आतां 3 पोटी विचारता. पेद्रू थंय गिल्ट फिलींग घालूंक जेजून विचारलेलें गी. वा वय जेजू, हांव तुजो मोग करता म्हणून पेद्रून 1 न्हय 2 न्हय 3 पोटी सांगचे मुखांतर जेजूक इल्ली खुशी भोगूंक ताणें तशें विचारलें गी. आय लव यू म्हणटाना आमकां इल्लें खुशी जाता न्ही. मोग करणारां तो शब्द परत्यान परत्यान आयकूंक आशेतात तांच्या फ्रेंडांतावन. तशें कांय पेद्रून आय लव यू जीजस म्हणचे मुखांतर तें आयकून जेजू कांय खुशी जाताली गी. ही दोनी कारणां न्ही. कितें म्हळ्यार जेजू, तुवें म्हाका 3 पोटी नेगारलोय न्हय, त्या देखून तुका 3 पोटी विचारता म्हणून जुवांव पेद्रूचेर फारीकपण घेवंक आयिल्लो न्हय. फारीकपण घे नजो म्हणून ताणें तें शिकयलां तर ताणें कशें आतां पेद्रूचेर फारीकपण घेवचें? दुसऱ्यान पेद्रून आय लव यू जीजस म्हूण सांगचे मुखांतर जेजूचें देवपण कांय सडना. कित्याक म्हळ्यार पेद्रू आपणाचो कितलो मोग करता म्हणून जेजूक येदोळूच कळीत आसा. कित्याक तो सर्व जाणार. तर पेद्रू कित्याक तो परत्यान परत्यान विचारता? जेजून हे सवाल परत्यान परत्यान विचारचे मुखांतर पेद्रूक जेजू थंय आसच्या ताच्या मोगांत आनीकी इल्लें गूंड वचूंक तो अवकाश करून दिता. समजलें न्ही तुमकां? पेद्रूक तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून 1 पोटी न्हय 2 पोटी न्हय 3 पोटी विचारचे मुखांतर जेजू थंय ताका आसच्या मोगांत
आनीकी गूंड वचोन तो मोग कितलो म्हणून समजूंक एक अवकाश करून दिता. Jesus wanted Peter to reach deep within himself and see how much love for the Lord was actually there. गाडी सर्विसिंग दिताना टू व्हिलर बाईक थंय तर कितें कंप्लेंट आसा म्हण ते सकट बरोवन काडटात. बरोवन काडून गेल्ल्या उपरांत पेट्रोलाची टांक उक्ती करून ताचे भितर स्केल घालून तो पळयता आनी त्या पेपरार बरयता कितलो पेट्रोल आसा गी म्हूण. तशेंच पेद्रूक जेजू एक अवकाश करून दिता. जेजू थंय ताका निजाकी कितलो मोग आसा म्हूण. पळया, शर्माव दिताना लांबा एक उलोवनूच गेलें जाल्यार तितलें परिणामकारी जायना. पूण मोदें मोदें सवालां विचारून त्या विशयाचेर आयकतल्यांकी चिंतूंक एक अवकाश करून दिलो जाल्यार तो आयकतलो त्या शर्माव सांगातच आसता आनी मात्र न्ही तोय चिंता. हांगासर शर्माव दितलो मात्र ताची चिंतना ताचो नियाळ लोकांक दिता मात्र न्ही ताचे सांगाता लोकांकी चिंतूंक अवकाश करून दिता. तेन्ना तो शर्माव केवळ दितेल्याचो मात्र जायना, आयकतल्याचोय जाता, परिणामकारी आसता, इफेक्टीव जाता. आनी त्याच प्रमाणे पेद्रूक परत्यान परत्यान सवाल विचारचे मुखांतर निजाकी जेजू थंय ताका कितलो मोग आसा म्हणून ताकाच समजोवंक जेजू हे सवाल विचारता. जेजून सवाल विचारतना पेद्रूक दुखलां आसतलें. ताका इल्लें डिस्टर्ब जालां आसतलें. डिस्टर्ब जायजे. डिस्टर्ब जाल्यारच बरें. डिस्टर्ब जायना जाल्यार खंयसरगी कितेंगी सूख आसा म्हणून अर्थ. पळया, एक शर्माव आयकतना आमकां डिस्टर्ब जायजे. त्या बदलाक शर्माव बरो आसलो फादर, बरें जालें आयकूंक, आनी किल्लो आसलो जाल्यार बरें आसलें म्हूण आमी सांगता जाल्यार कितेंगी सूख आसा. कसली सूख? शर्मावाची उतरां आनी ताळो आयकूंक बरो जालो आनी तें कितें जालो, एका काना भितर रिगोवन आनी एका कानांतल्यान पाशार जालो. पूण आनी एका कानांतल्यान पाशार जावच्या पयलें काळजाक गेलो जाल्यार थंयसर डिस्टर्बन्स सुरू जाता. डिस्टर्बन्स म्हळ्यार वय शर्मावार अशें सांगलां पूण हांव तशें करिना न्ही. जेजूचें उतर तशें म्हणटा पूण हांव अशें करिना न्ही. आनी तेन्ना कितें जाता, त्या आयकल्ल्या उतराचेर तें पाळूंक म्हजें प्रयत्न सुरू जाता. ताचे बदलाक शर्माव बरो आसलो, आयकूंक बरें जालें, आनी किल्लो वेळ आसलो म्हणून हांव सांगता जाल्यार आनी तो आयकल्लो शर्माव म्हाका डिस्टर्ब करिना जाल्यार समथींग इज रॉंग. त्या देखून म्हाका भोवन आनी बिडीनो देवाचें उतर वाचतना वा नुयाळ आयकत आसतना तो आमकां डिस्टर्ब करीचे आनी आमी डिस्टर्ब जायचे. डिस्टर्ब जाल्यार मात्र थंयसर वाडावळ आसा, थंयसर बदलावन आसा. नातर फॅन्सी ड्रेस.
तशेंच हांगासर पेद्रूक जेजून सवाल विचारतना ताका डिस्टर्ब जालें. पूण डिस्टर्ब जाल्ल्यान कितें जालें? जेजू थंय ताचो मोग आनीक गूंड जालो आनी त्या गूंड मोगा आनी भावार्था वरवीं जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक, आनी तो म्हणटा, म्हजो पाटलाव कर. आनी आतां पेद्रू समजता की वय म्हजें थंय उणेपण आसलें, म्हजें थंय आतांय उणेपण आसा, हांवें जेजूक नेगारलेलें, पूण ह्या उणेपणा मदींय हांवें जेजूचो मोग करूंक जाता, हांवें जेजूची सेवा करूंक जाता, हांवें जेजूचो पाटलाव करूंक जाता. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू पेद्रूक विचारलेले सवाल आमकांय विचारूंक आशेता. स्टिवना, तूं म्हजो मोग करताय गी? जुलियाना, तूं म्हजो मोग करताय गी? मेरी, तूं म्हजो मोग करताय गी? मायकल, तूं म्हजो मोग करताय गी? आनी ते सवाल विचारतना जेजूक ताची जाप ऑलरेडी गोत्त आसा. पूण सवाल विचारचे मुखांतर आमकां जेजू थंय निजाकी कितलो मोग आसा म्हणून खऱ्यान समजोवंक तो एक अवकाश करून दिता. आनी मुखार भोवन आनी भयणीनो, असल्या रितीची सवालां आमी स्वागत करीची. थोडे पोटी जेजू अशींच उतरांनी आमचे लागीं विचारूंक पुरो, तूं म्हजो मोग करताय गी म्हूण. थोडे पोटी ताणें सवालां विचारची रीत दुसरीच आसता. कशी ती? जावं पुरो म्हज्या पिडे मुखांतर, जावं पुरो म्हज्या चलवणे मुखांतर, जावं पुरो म्हज्या एकसुरपणा मुखांतर, जावं पुरो म्हाका डिस्टर्ब करचे मुखांतर, वय की न्ही? त्या पिडेंत, त्या चलवणेंत, त्या एकसुरपणांत हांव जेजूक आनीकय प्रामाणीक रावता जाल्यार जेजूक हांव म्हणटा की जेजू हांव तुजो मोग करतां. न्ही मात्र सुखांत, आळे दुखांत सयती, आळे पिडेंत सयती, आळे एकसुरपणांत सयती, आळे चलवणेंत सयती. आनी अशें मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय आसचें अविश्वासपणाचें कितेंय चिंताप जावं पुरो वा सकत जावं पुरो, ती धुवन काडूंक जेजू आशेता. पूण हे जेजूक पेद्रूक 3 पोटी सवालां विचारचे मुखांतर पेद्रू थंय ना जेजू म्हजो मोग करचो ना, जेजू म्हाका पातयेवचो ना, कित्याक हांवें ताका 3 पोटी नेगारलां, असलें गिल्ट फिलींग आसलें जाल्यार जेजू हे सवाल विचारचे मुखांतर तें काडून उडोवंक प्रयत्न करता. कितें म्हळ्यार जेन्ना एकाद्या वेळा तें गिल्ट फिलींग पेद्रू तावन वचोंक नातलें जाल्यार पेद्रू आनीक भिवकुरो जावन उरतो. उरिल्ल्या शिसांक तशेंच आख्या इगर्जमातेक मुखेलपण दिवंक ताचे वरणी जाते ना. कित्याक म्हळ्यार ताचें थंय धैर्य ना, ताका बेन दिसता, ताका विश्वास ना. पळया केदो व्हड लॉस. तशेंच आमकांय आमचे थंय देवाच्या मोगा विरोध, देवाच्या काकुळती विरोध, देवाच्या बोगसने विरोध थोडे पोटी चिंतना येतात आनी आमकां ती बांदून दवरतात. ना जेजू तुका बोगसूचो ना, जेजू तुका आयकोवचो ना, जेजू तुका मागलें दिवचो ना म्हणून. आनी आतां जेजू जावं पुरो तो आमकां डिरेक्ट सवाल करचे मुखांतर वा जावं पुरो आमच्या पिडे मुखांतर, जावं पुरो आमच्या चलवणे वा एकसुरपणा मुखांतर जे कितें ताच्या मोगा विरोध आमचे थंय चिंतना आसात, करण्यो आसात, त्यो सकड हुलपावन सोडूंक तो आशेता. आनी अशें
आमचो मोग निजाके 100% प्युअर 100% नितळ जावंक तो आशेता. तर मग भाऊ न्ही भयणीनो, आमचे थंय उणेपण आसूंक पुरो, आमी कोणी सांत न्ही, आमचे थंय पातक आसा जावंक पुरो, पूण त्या उणेपणा मदीं सुमयाचो मोग करूंक आमकां जाता, सुमयाचो पाटलाव करूंक आमकां जाता, आनी आमी करीजे म्हूण जेजू आशेता. तो आमचेर फारीकपण घेवचो मोग न्ही, देव न्ही, बगार आमकां समजोवचो, आमकां आनी एक अवकाश दिवचो, आमी तसो गुंडायेन मोग करीचे म्हणून आशेवचो देव तो. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जेजू आमचे लागीं सवालां विचारतना आमी डिस्टर्ब जावया आनी तें डिस्टर्बन्स आमी तसो आनीकी मोग करूंक आमकां प्रेरण जावं दिसोन न्हू, आमकां ताचे तावन पयस वचोंक न्ही. भोवन न्ही भयणीनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगार आपणाक कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवाचेर कशें भरवोसो दवरता म्हणून आमकां सांगता. आपणाच्या वैरीतावन जर देवाचेर भरवोसो दवरलो तर देव राखता म्हणसो भरवोसो किर्तनगाराक आसा. आता रक्षण वा राखता म्हणटच ताका केदींकच आनी कश्ट येनात, ताका उपाद्र नात म्हणचो अर्थ न्ही. कश्ट आयले जाल्यार, पिडापीड दिवचे आसात जाल्यार ह्या सर्व संकश्टच्या वेळार आपूण देवाचेर भरवोसो सांडचो ना, आनी देवाचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं आपूण हे सर्व समस्ये फुड करतलो म्हणची एक दृढ पात्येनी ह्या किर्तनकाराची. तर ही चिंतना मोतीन दवरनो हे किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्लासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. फोंडाक वचूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताची कीर्त गाया, ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जीणभर बाळटा. सगळी रात जरी दुखांनी काडूंक पडली, तरी फांत्यार काळजांत उल्लास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकूळट कर. म्हजे कुमकेक ए सर्वेस्परा. रडण्या रुदानांत काडटलो दीस तुज्या आदारान आतां उरता नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनू आसतलो सदां काळी. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जो डिसोजा, फादर जोझफ सिरिल डिसोजा आनी सिस्टर विमला तेगी कर्मेलीत, रियॉन नोरोन्ना बेंदूरू आतां कुवेट तावन, एनेट लुविस बेंगळूर तावन,
प्रिय लसरादो कुलशेखर मंगळूर तावन तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. प्रिय विशयंत एक दोन उतरां सांगची जाल्यार हर एका दिसा त्या दिसाचें किर्तन आमकां मागोवंक आपुरबायेन तें आमकां आदार दिता. तें ताचीं भुरगीं किर्तन वाचून त्या सांगाता आमकां मागोवंक आदार दितात. तांकां हांव ह्या वेळार तुमची सुमेस्तांची नांवीं देव बरें करूं म्हणटा. रॉबर्ट आनी सिसिलिया मोनिस अंधेरी मुंबय तावन पॅट्रिक आनी फॅतिमा डिसोजा पुरवरी गोंयांत तावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तांकां तांचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्याच सांगता देवदीन क्रिस्टल सालोनी मोंतेरो बेंजनपदाव बंटवळ तावन इसाबेल्ला रोड्रिगस संतेकटे उडुपी तावन मेरी फर्नांडीस दाईसर मुंबय तावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. फादर लॉरेन्स डिसोजा मंगळूर तावन आज याजकी व्हड 40वो वार्षिकोत्सव संभ्रमता. शाबासकी तांकां तांचो गवळीक वावर देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.